नमस्कार. हो आसा गोंय विधानसभेच्या शिंयाळी अधिवेशनाच्या चवथ्या दिसाचो नियाळ. उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल तशेंच हेर मुळावी भलायकी केंद्रां तांचे कडेन दोतोरांचो उणाव तशेंच भलायकेचे उपचार दिवपाक गरजेची माखनां नाशिल्ल्या कारणान हीं हॉस्पिटलां दुयेंतींक थेट गोंय वैजकीय महाविद्यालय हॉस्पिटला कडेन रेफरल दिवन वळयतात. हाका लागून गोमेकोचेर ताण आयला. तशेंच दुयेंतींचो आंकडो हांगा वाडिल्ल्या कारणान गोमेकोंत खाटो, ICU तशेंच हेर आवश्यक भलायकेच्यो सुविधा उण्यो पडपाक लागल्या, अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी विधानसभा कामकाजाच्या प्रस्नोत्तराच्या वराक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांकां सांगलें. दक्षिण गोंय हॉस्पिटल हें काँग्रेस सरकाराच्या काळांत सुरू जाल्लें. त्या वेळार विश्वजीत राणेच भलायकी मंत्री आसले. मात आजून लेगीत ह्या हॉस्पिटलांत कार्डिओलॉजी, नेफ्रोलॉजी, युरोलॉजी, MRI मशीन, कॅथ सुरू जावंक ना. थंय दोतोरांचो लेगीत उणाव आसा. ह्यान पयलीं 2021 वर्सा रेफरलांचो आंकडो 9,400 इतको आशिल्लो, मात आतां हो आंकडो 15,000 पावला, अशें युरी आलेमांव हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. युरोलॉजी ओपिनियन जाय जाल्यार GMCन, न्यूरोलॉजी ओपिनियन जाय जाल्यार GMCन, ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट ना, CKD जे क्रोनिक किडनी डिजीज हे जाता रिनल फेलियर डिपार्टमेंट टेक्स द व्यू सेंड्स टू GMC. STEMI पेशंट्स आर ट्रोम्बोलाइज्ड एंड सेंड टू GMC. आता नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे थिंगाय सारखे CT स्कॅन ना, हे तुमकांय पडटा ऑनरेबल स्पीकर. देर इज नो CT स्कॅन मशीन इन पोंडा. इज वर्स. तेजा हुणे म्हाका दिसता तुम्ही आज लक्ष घालपाक जाय. हे CT स्कॅन मशीन थिंगाय ना. इफ यू लुक at the referrals, I'll just give the Honorable Minister a look. North Goa has the highest referrals, MAPSA, 7,326 in 2024. Anik, if you look at the total referrals, what was 9,400 in 21, is shot to 15,000. उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत कॅन्सर, ICU, एनेस्थेशिया तशेंच लिव्हराच्या दुयेंसांचेर उपचार दिवपाक दोतोर ना, अशें तांणी ह्या वेळार नदरेक हाडून दिलें. जाल्यार आमदार विरेश बोरकार हांणी मंडूर हॉस्पिटलांत आजून लेगीत लेबर रुमा सारकी मुळावी सुविधा ना, अशें भलायकी मंत्र्यांच्या नदरेक हाडून दिलें. स्पेसिफिकली हांगा अशें उत्तर आमकां अशें मेळ्ळें की नो शॉर्टफॉल इन हेल्थ केअर सेक्टर. आता हो जो उत्तर डिपार्टमेंट दिता, आमी एवरी टायम पळयता की माझ्या मतदारसंघात GMC येता. आता GMCची कॅज्युलिटी फूल असता. स्पीकर सर, आमी पळयता की ICU बेड ना, कमी आसा. एवरी टायम ICU ना म्हणून भायर रावचें पडटा. व्हेंटिलेटर ना सारखे. तुम्ही पळयता की जेन्ना ल्हान भुरगे जाले, जल्माक येयले, नाल्यार तांकां जो व्हेंटिलेटर सिस्टम आसपाक जाय तो आसना, तेका लागून तांकां प्रायवेटान रेफर करता. दुसरें, जेन्ना ऑपरेशन्स पळयता 6 म्हयने ऑपरेशनाक डिले आसा. उत्तर हे मिनिस्टराचे आसा की हेल्थ केअर सेक्टरान कांयच म्हटल्यार कांयच ना म्हणटा, म्हणजे सगळें बरें चल्लां. आता स्पीकर सर, आमी पळयता खूब जाणांक बेडां मेळना, सायडीक बसयता, जमनीर न्हिदयता, हेंय चालू आसा. MRI स्कॅन करपाक जाय, CT स्कॅन करपाक जाय, तांकां डिले जाता, तांकां टायमींग जाता, फुडें फुडें दुखलिता. डायलिसीस पेशंटांक डिले जाता. मिनिस्टराक विचारपाचें आसा की इतले जेन्ना शॉर्टफॉल आसा, तुमचो उत्तर एक आसा की आमचे कांयच हेल्थ केअर सेक्टरान शॉर्टफॉल ना. तुम्ही मानून घेवपाक जाय आमचो शॉर्टफॉल आसा आनी तो शॉर्टफॉलाक लागून आमी काम करतले, पण ते कांयच दिसून येना. सो मिनिस्टरान सांगचें की हो शॉर्टफॉल केन्ना पर्यंत ते क्लियर करतले आनी हे सगळे फॅसिलिटीज SSB जावं साउथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा, आजुले आसा, GMC आसा, हांगा फॅसिलिटीज केन्ना पर्यंत मेळटल्यो. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दोतोरांचो उणाव आसा हें मान्य केलें. कांय दुयेंसांच्या स्पेशलिस्ट दोतोरांक मेळोवपाक भलायकी खातें काम करता, मात खाजगी हॉस्पिटलांत प्रॅक्टीस करपी हॉस्पिटलांतले दोतोर गोमेकोंत सेवा दिवपाक चड मानधन मागता. तशेंच कामाचो ताण, कमी पयशे हाचे खातीर कांय वेळार दोतोर गोमेकोंत काम करपाक सोदिनात, अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. भलायकी मळावेल्या दोतोरांचो उणाव तशेंच साधन सुविधा आनी माखनां हाडपाच्या दिखेन काम सुरू आसा, अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या.
ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला जेन्ना जेन्ना ऑनरेबल मेंबर माझे कडेन आयलो जेन्ना डॉक्टर बांदेकर डीन आशिल्लो तिचे मांडूर फेसिलिटी बी इम्प्रूव करपाची आशिल्ली आनी ताका सांगलें MLA बरोबर घेवन ते फंक्शन आसूं काय कितें एम्ब्युलन्स आसूं प्रत्येक गोष्ट आयज ताका कॉन्फिडन्सान घेवन कर म्हणून मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर आय हॅव नेवर सेड एट एनी गिवन पॉयंट ऑफ टायम दॅट एवरीथिंग इज 100% परफेक्ट. देर आर सर्टन थिंग्स दॅट हॅव टू बी कोप्ड अप विथ. आता तुम्ही जे सांगले की काही लोक असा परिस्थिती आयज जेन्ना ICU बेड गोवा मेडिकल कॉलेज आयज मुख्यमंत्रीन सँक्शन करून GSIDCंतल्यान आमी ते इनॉग्रेट आता म्हाका दिसता ह्याच दिसान केल्यार बरें. हांगा गोड बोलपाचो विशय ना. त्यांनी उल्लेख केलो की जो मंडूर हेल्थ सेंटर आम्ही एकूच डिमांड एक आमचो सिंपल आसलो लेबर रूम जो आसा तो ऑपरेशनल करतो तो लोड मातसो शिफ्ट जातलो 4 वर्सां जाली अजून जायना. मातशें विचारचें लेबर रूम केन्ना जातलो हो तरी विचारचें तितले तरी इल्लेशें काम जाता. ना तुम्ही विचारले दोन प्रश्न विचारले दोन प्रश्नाचं उत्तर दिता हांव. तुम्ही विचारले की NICU प्रॉब्लेम जाता NICU प्रॉब्लेम जाता म्हणून आम्ही NICU नवो GSIDCंतल्यान आता कमिशन आता करपाचें आसा कारण ते बेड्स जे फूल जाता ते भुरग्याक आमी हालूं शकना. केन्ना केन्ना तो भुरगो जो एडमीट जंय जाता मेन म्हणजे कितें आहा की हे बेडां आयज 30 बेड हाचे NICU आयज आमी कमिशन करता. इनॉग्रेशनाचे सोडून ताबडतोब कमिशन कर म्हणून आमी सांगला. म्हणजे ते भुरगे जे आसा डॉक्टर मागीर ते भुरगे वाचोवपाचो प्रयत्न करता. म्हाका कळटा की जेन्ना ते हेल्थवेन काय मणिपालान वयता तांकां त्रास जाता ते पयशे भरपाक जायना. मागीर तेजे उपरांत गोवा मेडिकल कॉलेजात परत हाडपाचो आमी प्रयत्न करता बेड तयार करपाक. ICU जितके बेड आसता आयज बी तुम्ही गेल्यार ते बेडा 100% फूल असतात. ते वाडोवपाची परिस्थिती आहे. इवन गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं काय SSB आयज तुम्ही पळयला तुम्ही स्वतः वयता गोवा मेडिकल कॉलेजान SSB आयज नवे प्रकारचे अँड लेटेस्ट आम्ही हाडलेले आता कोणी सांगले रोबोटिक हाडूंक ना. रोबोटिकूच आयज न्यूरो सर्जरी बी सगळे रोबोटिकच्या माध्यमांतल्यान चलता. Main is that every aspect is being looked at. Honorable Speaker, you represent the North Goa and MAPSA. You know the difficulties that we have there and the things that have to be done. To get the doctors, to get intervention, it's easy to make a speech, but I have to get them, make them available. And after making them available, they come from private sector, but their expectation also in terms of salaries is much higher than the existing doctor that is on a regular basis. So there is an imbalance. And order because of that imbalance, they don't stay for a long period. And it's important for us to allow, if the House is in agreement, to open up the system so that doctors from peripheral areas and peripheral states, we should be able to recruit them in the state of Goa on contract basis. I have no problem. We need doctors. We are running short of doctors. Nurses are there. Every other aspect can be taken care of by the state of Goa. गोंयांतलो कार्नावाल महोत्सव हो आंतरराष्ट्रीय मळावेलो नामनेचो महोत्सव. मात ह्या महोत्सवान फ्लोट करपी कलाकार सध्या कमी मोलाचे बक्षीस मेळिल्ल्यान निरशेल्यात अशें कुडचडेंचे आमदार निलेश काब्राल हांणी 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. फाटल्या 10 वर्सांत बक्षिसां दितात त्या पयशांत वाड जावंक ना. ही वाड जावप गरजेचें. ताका लागून पर्यटन खात्यान बक्षिसाच्या मोलांत वाड करची अशी मागणी निलेश काब्राल हांणी केल्या. तांच्या ह्या मागणेक केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी लेगीत तेंको दिलो. Because of fear and anxiety in the minds of carnival float participants and traditional cultural groups across Goa regarding their participation in the forthcoming carnival festivals. Carnival is an internationally recognized cultural event and a major tourism attraction of the state. However, the participants who form its backbone are facing serious financial difficulties. The prize money for carnival floats, especially in the traditional category, has remained unchanged for more than 10 years despite steep rise in cost of fabrication, logistics, manpower and materials. Honorable Speaker, the first prize amount of 1 lakh has become grossly inadequate, making it difficult for participation to even recover the expenditure. This has created apprehension that many traditional groups may opt out, which will adversely affect the quality and cultural richness of the carnival. Considering the international stature of the event and large inflow of tourists during the carnival period, there is a genuine demand for revision of enhancement of prize money ahead of the forthcoming carnival schedule on 14 to 17 February. I request the Honorable Tourism Minister to apprise this House of the steps the government intends to take to revise the prize money and provide adequate support to carnival participants so that this iconic festival continues with full spirit and dignity. मजगती बक्षिसाचे मोल पर्यटन खाते वा सरकार थारायना,
पर्यटन खातें ह्या महोत्सवाचे आयोजन करपी कार्नावाल समितीक एक रकमी पैसे दिता. उपरांत समिती बक्षिसाचें मोल कितलें आसचें तें थारायता. अंदू वर्साच्या कार्नावाल पयशांत सरकारान 1 लाख रुपयाची वाड केल्या. तशेंच कार्नावाल समिती सरकारी निधी सयत हेर खाजगी देणगीच्या माध्यमांतल्यान ह्या महोत्सवाचें आयोजन करता, अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. कसं कार्निवालचो विशय जो आसा आमी बल्क अमाउंट दितात. ईच कमिटी जी आसता डिसायड्स खंयच्या फ्लोटाक कितें दिवप, खंयच्या चुकीचे ट्रेडिशनल आसा, क्लब इन्स्टिट्यूशनल आसा, फंक जंक आसा, फॅमिली आसा, क्लाउन जोकर आसा, हे वेगळे वेगळे कॅटेगरीज आसता फॉर वीच द टोटल अमाउंट इज गिवन. 2023 समज टोटल अमाउंट टू 5 सेंटर वॉज अराउंड 6 सेंटर वॉज 40,50,000 टोटल प्राइज मनी. फॉर एक्झाम्पल मडगांव वॉज गिवन 7,35,000 एज प्राइज मनी. तोच 26 आमी ऑलरेडी 1 लाख वाडयलो पयर, 1 लाख वाडयलो ऑन द प्राइज मनी. आता प्राइज मनी डिस्ट्रीब्यूट कशी करप ही कमिटी डिसाइड करता. एडिशनली लॉट ऑफ कमिटी टेक प्रायव्हेट स्पॉन्सर्स टू एनहान्स देअर कार्निवल फ्रॉम द इफेक्ट वेर इट इज. हावेवर जे दोन्ही प्रश्न घाल्ले आसा फायनान्शियल इम्प्लिकेशन आशिल्ल्यान मुख्यमंत्री कडेन उलोवन कितें वाडोवंक जाय तें वाडोवन घेवया. सरकारा कडल्यान दितात त्या निधीन आनीक वाड करूंक मेळटा काय ना ताचे विशीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा करून कितें तें थारायता, अशें ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी निलेश काब्राल तशेंच एल्टन डिकोस्टा हांकां सांगलें. गोंयांत 13 ते 17 फेब्रुवारी ह्या काळांत अंदू कार्नावाल महोत्सवाचें आयोजन जाता. ते खातीर सरकारान कमीत कमी 3 लाख रुपयाची तरी वाड करची, अशी मागणी ह्या वेळार दोनूय आमदारांनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांचे कडेन केल्या. कुंकळे उद्देगीक वसणुकेत आशिल्ल्या फिश मिल प्रकल्पा खातीर उद्देगीक वाठारांत प्रदूशण जाता. ह्या मिलांतल्या रसायनांचो सामको विलोना केल्ल्यान उद्देग वसणुकेच्या कुशीक आशिल्ल्या वाठारांतल्या उदकाची स्तोत्रां पेड्ड्यार जाता, अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the issue of grave and escalating civic and environmental crisis due to the pollution in the Kunkolim industrial estate and its surrounding areas of untreated water released by fish mill plants in open areas. The ETP of the fish mill units are not working again, resulting in untreated discharge at various places to health and contamination of source of water. There is fear and anxiety due to approvals to additional fish mill plant outside the industrial area. Further, heaps of hazardous waste dumped at different locations in the industrial estate and the vicinity poses risk to life, safety and security, more particularly during monsoons as the hazardous materials contaminate nearby streams and water bodies. It was assured in the House that the hazardous waste would be removed by September 2025, but no action is taken. There is also additional fear that one MS Shirdi Steel Re-Rollers Private Limited company is encroaching the land of Sociedad in Kunkolim for its extension despite civil suit is pending before the court in regard to this lease and default payment. This said company is carrying out work illegally. पावसाळी विधानसभा अधिवेशना वेळार लेगीत आपणे हो विशय सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्लो, मात हो प्रस्न अजून मेरेन सुटावो जावंक ना, अशें तांणी सांगलें. सप्टेंबर 2025 मेरेन घातकी रसायनां नितळ करपाचें आस्वासन सरकारान दिल्लें खरें, मात ताचेर अजूनय काम जावंक नाशिल्ल्याचें युरी आलेमाव हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. इतलें आसूनय उद्देगीक जाग्यांच्या लागींच्या वाठारांत अशीच पद्दतीची आनीक एक फिश मिल हाडपाचे प्रस्ताव सध्या सुरू आसा, अशें तांणी सांगलें. ह्या प्रकल्पाक कुंकळेकरांचो सामको विरोध आसा आनी जर हो प्रकल्प आयलो जाल्यार आपूण कुंकळकारांक घेवन विरोध करतलो, अशी शिटकावणी युरी आलेमाव हांणी दिल्या. स्पीकर सर, हेसल्यो इंडस्ट्रीज आमकां आमच्या कुंकोळी नाका हे मुखेलमंत्री स्पश्ट दिलेले आसा. स्पीकर सर, ही दादागिरी आता मुखेलमंत्री हांव आफ्टर द असेंब्ली सेशन आय विल गेट द पीपल टू यू. कुंकोळ जोर पेट्टोले न्हू, गोंय पेट्टोले वन्स एंड फॉर ऑल दीस पोल्युटेड प्रोजेक्ट वी डू नॉट वॉन्ट. फिश मिल सारक्या सैमाक इबाडपी आनी थळाव्या लोकांच्या भलायकेचो प्रस्न उप्राशीत करपी उद्देगाची कुंकळकारांक गरज ना. आमकां असले प्रकल्प नाका, अशें युरी आलेमाव हांणी म्हणलां. 0 वराक युरी आलेमाव उलयताले.
ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हो प्रस्न सुटावो करपाचें आश्वासन दिलां. आनी इतल्यान गोंय विधानसभेच्या शियाळी अधिवेशनाच्या 4थ्या दिसाचो नियाळ सोंपलो. नमस्कार.